Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. जेन्ना जेन्ना कांय गोश्टी ज्यो हांव घेवन वतलो आयज सरकारान नाजाल्यार सुद्दां लोकांची नीड कितें आसा ही वळखून आमचे माननीय मुख्यमंत्र्यान त्या कामाचेर म्हणजे आशिर्वाद दिवचो इतलेंच सांगता. आनी केलो म्हण सांगता न्ही, हांव केलो म्हण उलयना, ना म्हणना तुका, हांव केलो म्हण उलयता. म्हजी फायल खूब जाण म्हणटात कांय इंटरनल ज्यो गोश्टी आसात आमचे भितर त्यो इंटरनल गोश्टी लागून कितें जालें आसत, हांव ना म्हणना, पूण म्हजी फायल हांव डायरेक्ट विदावट एंट्री सुद्दां सीएमा कडेन सायन करून घेतले कडेन आसा, हें हांव सांगूंक शकता हक्कान. ज्यो म्हज्या कामाच्यो कित्याक नाजाल्यार 3 ते 4 फायली ज्यो मेजर प्रोजेक्ट आसले सादारण 30-35 कोटीचे प्रोजेक्ट आशिल्ले ते ताणें डायरेक्ट सायन केल्ले कडेन आसा. सो विशय तो ना, विशय आमगे असो आसा की हांव बारीक लोकांची गरज आसा ते तुमचे परत व्हरपाचें काम म्हजें आसा. ह्या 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 मतदारसंघाचो आमदार आसा प्रसाद उलयता आसतना तेणी 1 2 3 खूब महत्वाच्यो गजाली सांगल्यो. जेन्ना जेन्ना सांगे मतदारसंघाचो विकास जाला, नेत्रावळी गांवाचो विकास जाला, हो फक्त आनी फक्त भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारात जाला. हे हांव सांगना, प्रसादान सुद्दां तेच सांगलां. कारण बाबा 7 ते 12 ह्या 5 वर्सांक सांग्याकारांचेर अन्याय काँग्रेसीन कित्याक केलो बिचारा दिगंबर कामती. 12च्यान परत एकदा हे काम नेटान सुरू जालें.